पावसाच्या दिसांनी चोरला घाटाची सोबितीकाय सगळ्याच्याच मनाचेर मोनेळ घालता। फाटल्या कांय दिसांसावन पडिल्ल्या उटंगाराच्या पावसाक लागून चोरला घाटावयल्या रस्त्या कुशीक आशिल्ले ल्हान व्हड घसघशे आतां प्रवाहीत जाल्यात। ताका लागून थळाव्या सयत पर्यटक लेगीत घसघशाचेर व्हडा संख्येन गर्दी करपाक लागल्यात। केरीसावन बेळगाव वतना पावसात चोरला घाटावयले सोबीत दृश्य पर्यटकांचे मन भुलयता। सोबीत सैम, आंगार कांटो हाडपी थंडाय आनी दोंगरावयल्यान घालून घेवपी घसघशांक लागून पर्यटकांचे मन प्रसन्न जाता। शेनवार आयतार जाल्यार चोरला घाटार सामकीच गर्दी पडटाली। पावसात चोरला घाटावयले घसघशे पळोवपाक येवप्यांचो आंकडो दिसान दीस वाडत आसा। मात हांगासर येवपी पर्यटकांनी सोऱ्याच्यो आनी प्लास्टिकाच्यो बाटल्यो जळीमळी उडयिल्ल्यान घाटार कोयऱ्याच्यो राशी पडल्यात। सैमाची सोबीतकाय पळोवपाक येतात ही बरी गजाल, पूण बुरशेपणा करूं नाकात अशें आवाहन कांय सैम मोगी पर्यटकांनी केला। ऐकात। तर आम्ही एक सोलो ट्रिपला आलो होतो तिघे जणी। तर गर्ल्स ट्रिप होती आमची। तर आम्ही आता साऊथ गोवाहून डायरेक्ट वापस आता बेळगावला चाललो आहोत। पावसाळा एक असा ऑफ सीझन म्हणतात लोक, पण गोव्यासारख्या ठिकाणी ऑफ सीझन हा काहीच नसतो। आम्ही एक सरळ भाषेत सांगायचं म्हणजे पार्टी लाईफ गोवाची सोडून आम्ही सगळं काही एक्सपिरियन्स केलं आहे हे टाईम। तर मी ही एक गोष्ट पाहिली आहे ना की लोक आजकाल खूप वातावरण बद्दल बोलत आहेत पण इनिशिएटिव्स घेत नाही आहेत। तर माझं एवढंच एक सगळ्यांना रिक्वेस्ट असेल की आपण एक डिस्पोजल बॅग कॅरी करावं, किंवा जे पण आपलं ट्रॅश असेल, प्लॅस्टिक्स म्हणा, नाही तर काही पेपर बॅग्स, काही जे आपल्या एन्व्हायरमेंटसाठी हानिकारक आहे तर ते आपण चांगलं डिस्पोज करायसाठी, किंवा आपण एक जागा डस्टबिन्स आपल्याकडे खूप आपल्याला एव्हरी 1 किलोमीटरवरती पाहायला भेटतात, पण ते जर अवेलेबल नसले तर जस्ट होल्ड ऑन टू देम आणि तुम्हाला जिथे पण एक हे जागा मिळेल तिकडे जाऊन तुम्ही ते डंप करा आणि आपल्या एन्व्हायरमेंटला स्वच्छ ठेवा। म्हणजे फक्त पिकनिकसाठी सर, तर पावसाचे दिवस आहेत, हे वातावरण, हिरवळ वातावरण, त्यानंतर घाटामधलं सौंदर्य, हे सगळं बघण्यासाठी सर इकडे आलो आहे मी। इकडे तुम्ही आता वॉटरफॉल्स वगैरे सगळे बघितले? वॉटरफॉल्स वगैरे सर सुरल्याला जाऊन आलो आहे मी आता, सुरल्याला जाऊन बघून इकडे आलो आहे आता। आणि लोकांसाठी ते काय मेसेज देणार तुम्ही, जे लोक इथे पिकनिक वगैरे करायला येतात ते? आता ॲक्च्युली सर आम्ही काय जास्तकडे येत नाही, वर्षातून एकदा दोनदा येतो आहे। आम्हाला तर वाटतं की इकडं हे घाटचं जे रस्ता आहे या रस्त्याचे थोडं रुंदीकरण व्हायला पाहिजेत ॲक्च्युली। म्हणजे घाटामध्ये गाडी जेव्हा येतात तेव्हा एकदम आमच्या सांगायला एक वातावरण या ठिकाणी निर्माण होतं आहे त्याच्या। आणि जे लोक पिकनिकसाठी येतात प्लास्टिक वगैरे घेऊन येतात त्यांच्यासाठी तुम्ही काय मेसेज देणार आहे? सर जे प्लॅस्टिक आपण जे वापरतो व्यवस्थित पिशवीमध्ये घालून जिथं टाकायची जागा असते त्या जागेला म्हणून टाकायला पाहिजे सर। आम्ही एव्हरीवर ह्या सायडीन भोंवपाक येता आनी हांव एक सजेस्ट करता की कोणूय येता पळय हॉटेल, येयात तुमी भोंवात, निसर्गाची मजा घेयात, पूण केन्ना हांगा येवन घाण करूं नाका। तुमी ड्रिंक घेवन येया, तुमचे पिया, पूण तुमचे बाटले तुमच्या वांगडा घेवन वचा, पूण हांगा घाण करूं नाका। येयात, एन्जॉय करा, कित्याक तुमी येयले करून सोंपना हांगा, तुमच्या फाटल्यान खूब जाण येवपाक आसता, तांकां येवन तांकां तुमी जे एन्जॉय केला ते तांकां एन्जॉय करून दिवची। तुमकां ह्या भागातलं कितें आवडटा पळोवपाक? ह्या भागातले म्हणजे पळय नेचर, एक तर तुका सीन मेळटा बरो, वॉटरफॉल, प्लस हो एक ब्युटिफूल रोड आहा जो फक्त पावसाळ्या टायमार तुका पळोवपाक मेळटा। तो सगळ्यांनी वचो एक्सप्लोर करचो। सगळे गोंयकारां कडेन मागता की तेंच्यांनी येवन हांगा एक्सप्लोर करचें। मजगती घसघशांचेर सोरो पिवन धुमशाणां घालपी तशेंच सोरो पिवन कोयर थंयच उडोवन वचप्यांचेर खर कारवाय करतली अशी शिटकावणी रान महामंडळाचे अध्यक्ष देविया राणेन दिल्या। लायक आतां घाटार कितें जाता तें आमच्या हातांत ना, इट इज नॅशनल बारीक बारीक वॉटरफॉल्स आसा, वॉटरफॉल्स, पण जे म्हज्या मतदारसंघान आसा, म्हज्या मतदारसंघान पळय खंयचेच वॉटरफॉल आतां आयले फ्रॉम नाव ऑन इट इज गोइंग टू बी अ ऑर्गनायज सेक्टर। आनी बाकीचे पसून जे वॉटरफॉल्स ऑल ओवर गोवा पळय जे आसा, जे आमी हातान घेवपाचे आसा फॉर टू मेक इट अ ऑर्गनायज सेक्टर, ते पसून आमी पयलीं हे 2 घेता, तशें साऊथ गोवा आनी 2 घेता। सो वी आर ट्रायंग इट आउट की बाबा हे आमचे पळय जे एफर्ट्स आसा ते कशे बेनिफिशियल जातले, ते पॉझिटीव टुवर्ड्स पॉझिटीव अशे एफर्ट्स आमचे जातले की कितें आमकां कळटलें। एक रोखडे 2 म्हयन्यान कळटलें जेन्ना आमी लायक आय सेड आमचें तें रिसेप्शन आसतलें, आमची फायन आसतली लिटर केल्यार, आमकां लोकांक एक एक्स्ट्रा पयशे दिवचे पडटले बाटल्यो आनी प्लास्टीक व्हेल्यार, आनी थंय आमचे मॉनिटर, थंय गायड्स आसतले, ट्रॅकर्स आसतले टू चॅक
whether people are littering or what, and then we are placing garbage bins along the entire trail. So hopefully लोकांची जी civic sense आसा ती जागी जातली आणि people will stop littering. आयतारा आणि सुटयेच्या दिसा गोंया सयत हेर राज्यांतले पर्यटक चोर्ला घाटार व्हांवपी वेगवेगळ्या घसघशांक भेट दितात. कांय लोक पार्ट्यो लेगीत करपाक येतात. धुमशाणां घालून सोऱ्यांच्यो बाटल्यो उकताडार फोडूनय उडयतात. ह्या वाठारांत जावपी गैरप्रकाराचेर नियंत्रण हाडपा खातीर संबंदीत प्रशासनान नदर दवरपाची गरज आसा. तशेंच सुटयेच्या दिसा ह्या वाठारांत पुलीस बंदोबस्त करपाची गरज आसा. विराज कामता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV.